गोंयभरांत पळयलां आसतलें मेगा कंस्ट्रक्शन हें चालूच आसा आनी तशेंच आमच्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन खुबशे मेगा प्रोजेक्ट हे येत आसा आनी तेजो आमी निशेध ओपोज जो आसा हो कंटिन्युअसली करीत आसा। कंप्लेंट जे आसा टीसीपी डिपार्टमेंट, पंचायत जावं बाकीचे जितले कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा हेंकां आमी कंप्लेनी करीत आसा। पण हे डिपार्टमेंट जे आसा हे आयज तेंचे गुलाम जाल्ले आसा, ह्या दिल्लीकारांचे गुलाम जाल्ले आसा आनी तेकाच लागून आमी जो मेगा प्रोजेक्ट बांबोलीम ह्या विलेजीन येता त्या प्रोजेक्टाचो निशेध मारपाक लागून, तेजो ओपोज करपाक लागून आमी कॅन्डल लायट मार्च ही प्रोटेस्ट हो आमी फाल्यांच्या दिसा शेनवारी आमी दवरिल्लो आसा। सांजेच्या 6:30 वरांचेर सुरवात जातली। जो जंक्शन बांबोळेचो वयर जंक्शन वेर्णेकर आसा थंयच्यान सुरवात जावन आमी डायरेक्ट ते प्रोजेक्ट सकयल जे आसा बांबोळी विलेजीन प्रोजेक्ट जे आसा त्या प्रोजेक्टा कडेन वयतलो। जो मेगा कंस्ट्रक्शन विथआउट अप्रुवल ऑफ ईसी क्लियरन्स जो प्रोजेक्ट सद्याक चल्ला वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट आनी एंटरटेनमेंट हेजो जो ओपोज आसा आनी ह्या डिपार्टमेंटाचो ओपोज, कित्याक ह्या डिपार्टमेंट कांयच एक्शन घेयना। खंयचोय डिपार्टमेंट आसूं तो एवरी टायम आमी थंय विजीट केल्ली आसा, कंप्लेन केल्ली आसा, लेटर केल्ली आसा, पण तरी पूण जो कायदो आसा तो कायदो पालन करिनासतना हें काम जे चालू केलां हेजो आमी निशेध मारपाक लागून हो प्रोटेस्ट कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट दवरिल्लो आसा। हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की सगळ्यांनी ह्या प्रोटेस्टाक सहभागी जावचे, तुमी सपोर्ट करचो। तशेंच सांद्रे मतदारसंघाच्या लोकां कडेनूय रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळ्यांनी येवचो, कित्याक समज हो अशें कंस्ट्रक्शनां येत रावली जाल्यार आमकां सांद्रेचे लोकांक उदक मेळपाचें ना, कुर्का बांबोलीमच्या विलेजीच्या लोकांक उदक सारकें मेळपाचें ना, कित्याक उदकाची ऑलरेडी जो कमी आसा, उदक ऑलरेडी कमी जायत आसा। सो फुडें समज आमकां उदक राखपाक जाय, आमचो गांव राखपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय। हांव मागता प्रत्येक वाड्यावयल्या कुर्का बांबोलीम पंचायतीच्या लोकांक की तुमी फुडाकार घेवन तुमी स्वता येवचो आनी तुमी तेंको दिवचो। देव बरें करूं। थँक्यू।